मांद्रेचो सरपंच अमित सावंता गटाक भौशीक संपत्ती इबाडली म्हूण कारवाय. मशिनरी घालून रस्तो खणून धोको तयार केल्ल्यान अमित सावंताचेर कारवाय. गोंयांत पावसाचो अंदू जुलयात 125 वर्सांचो रेकॉर्ड. हे आदी 1931 70 इंचाचो रेकॉर्ड अंदू जुलयात 88 इंच पार. एनआयओचो आदलो चीफ सायंटिस्ट रमेश कुमाराची माहिती. वायनाडाची परिस्थिती उप्रासपाचो गोंयाक भंय ना. वाडट्या उटंगराचे फाटभुंयेर लक्षवेधीक मंत्र्याची जाप. गाडगिळाच्या रिपोर्टा वेल्यान विरोधकांची शिटकावणी. मुख्यमंत्री म्हणटा गोंयच्या दोंगरांचोय अभ्यास करचो पडटलो. नीट परीक्षेचे नियोजित लिकेज ना, भानगडी फक्त पटना आणि हाजिरीबागात. ह्या फुडें खबरदारी घेवची. सुप्रीम कोर्टान 30 सप्टेंबर मेरेन एसओपी विशीं रिपोर्ट तयार करचो म्हूण दिला आदेश. सिद्धेश श्रीपाद नायकान उत्तर गोंयचो जिल्हा पंचायत अध्यक्षपदाचो दिलो राजीनामो. कांय दिसां पयलीं सुवर्णा तेंडुलकरानूय दिल्लो दक्षिण गोंय जिल्हो पंचायत अध्यक्षपदाचो राजीनामो. पंचायतींनी बायोमेट्रीक वेवस्थेत स्टाफाचें मॅनिप्युलेशन. मंत्री म्हणटा उपाय काडला. जानेर 2025 सावन स्टाफाचेर नदर दवरूंक AI based face recognition system. Supreme कोर्टाचो मोठो निर्णय. एससी एसटी कोटांत सब क्लास करपाचो राज्यांक अधिकार. शिक्षण नोकऱ्यांनी सब कोटा करूं येता. 7 जुईजांचे खंडपिठाचो 6-1 निकाल. कुठ्ठाळेचो आमदार आंतोन वाजाचो फिशींग जेटी प्रायव्हेट पार्टीक दिवपाक विरोध. थळाव्या नुस्तेकारांक घेवन आमदार जेटीर. नानू सुजगांवां 2 वर्सांचे भुरगें चुकोन व्हांवलें. आवय वांगडा आशिल्लें भुरगें अचकीत उदकांत गेले उपरांत हे व्हांवून गेलें. घातपाताचो दुबाव ना. 70 पावसात लोकजीण विस्कळीत. आमदार देविया राणेन विधानसभेत उक्तायलो हुस्को. मुख्यमंत्री डब्ल्यूआरडी मंत्र्यान मजत करची म्हूण उलो. मथुरेच्या श्रीकृष्ण मंदिर आणि शाहीद मशीद केशीत हिंदूक मोठी थाकाय. हिंदूंच्यो याचिका रद्द जावच्यो ना. प्लेसीस ऑफ वर्शिप कायद्याचे बंधन ना. हायकोर्टान केलें स्पश्ट. गोंयांत कॅन्सराचें प्रमाण वाडटा. वेळार तपासणी करपा खातीर आतां गांवागांवांनी जीएमसीची मोबायल व्हॅन. कॅन्सर तपासणी अभियान सुरू. केंद्रान स्मार्ट सिटी मिशना सकयल स्मार्ट क्लासेस आनी डिजिटल लायब्ररीक आतां मेरेन मोडल्या 1 कोटी रुपया. राज्य आनी केंद्राची मेळून स्मार्ट सिटी खातीर 804 कोटींची तरतूद. ऑलिम्पिकात भारताक तिसरें कांश्या पदक. 50 मीटर रायफल 3 पोझिशनात कोल्हापूरच्या स्वप्नील कुसळेन कांश्या पदक जोडलें. भारताक 3 पदकां शुटिंगात. 2027 विधानसभा वेंचणुकेत समाजवादी पक्ष पुराय तरेन हारतलो. उत्तर प्रदेशाचो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथाचो दावो. नवे संसद भवनात गळटी. समाजवादी पक्षान घालो सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ. संसद भवनाचे गळटेचेर काँग्रेसीन घालो चर्चेक स्थगन प्रस्ताव. केदारनाथात ढगफुटी. 200 भावीक आडकले. 30 मीटर रस्तो खचलो. येरादारी बंद. रेस्क्यू ऑपरेशन सुरू. केरळात वायनाडाच्या अरिश्टात सोंपिल्ल्यांचो आंकडो 300 वयर. अजून 101 बेपत्ता, कितलेशे जखमी. पावसाक लागून रेस्क्यू ऑपरेशनात आडमेळ. हमासाचो मुखेली हनिये आनी कमांडराक मारल्या उपरांत 2 दिसां भितर इस्रायलान कमांडर डेफाकूय मारलो. ऑक्टोबर 7 हल्ल्याचो डेफ सूत्रधार. शेअर मार्केट रेडान उक्ते. निफ्टी 24,800 जाल्यार सेन्सेक्स 81,185 चेर उक्तो.